Aleluia, aleluia. Argan Jesus, argan Jesus. Aleluia, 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 aleluia. एक घडीभर आमचे डोळे बंद करूया आणि आमच्या मोगाड देवाक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक ह्या वेळार आमचे मध्ये ताका भोवमान ताका आर्गान ताका दिनवास ही गुडये पासत ह्या वेळा पासत कित्याक ताणें आमकां ह्या जाग्यार आपूण हाडल्यान ही गुडी ताका भेटयत आसतना हो वेळ ताका दित आसतना ताचे सारकी जावंक ताका आयकतली मनशां जावंक ताचें उतर घेवन जियेतली मनशां जावंक ताचे भाशेन आमी एकामेकाताय मोगान रावतली मनशां जावंक त्या वेळार पवित्र आत्मो आमकां सांगात करता तो त्याच्याच आदारान त्या वेळार ही गोडी आमी देवाक भेटयतना सगळें सांडून ह्या वेळार आमच्या देवाची हाजीरपणांत रावुया आमच्या देवाच्या आवड्यांनी रावुया आमच्या देवाच्या खोशेंत रावुया आत्म्याचे मन घेवन हे जाग्यार बसूया आनी बरे भाशेन देवाचें उतर आयकूंक कृपा देवाची आमकां सहायता करूंक आमकां सांगात करूंक कितें पवित्र आत्मो आमकां ह्या वेळार शिकयता ते आमच्या मनान रिगूंक ते आमच्या खाडसांत बसूंक देवाचो आदार ह्या वेळार आमकां मागुया भाऊ भयणींनो हो वेळ बेश्टो न्हय हो वेळ आमकां बेश्टो ओगडावंक न्हय पूण देवाचें उतर आमकां जिवीत दितलें आनी हें उतर आमकां स्वतंत्र करतलें देवाचें उतर आमकां जिवोंक शक्ती दितलें हे भाशेन आमच्या जिविताक आमी एक दीस देवाच्या जिविताची पीक दिवंक पावतले बरे घडयेन तुका तूंच तुज्या भितर जागे कर हे घडयेन तुकाच तूं ह्या वेळार हुशार कर हे घडयेन ह्या वेळार तुकाच तूं जाणा जाव तूं कोण तूं कितें सर्गीच्या बापा तुका आमी आर्गां दिता दिनवासता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बापा तुका सदांच महिमा फावो आनी तूं महिमेन भरलेलो देव तुका सदांच ह्या महिमेची गरज आमच्या सोम्या वरवीं जेजू वरवीं बाबा तुका संतोष फावो ही आयज ही भुरगीं हांगासर सगळीं आमी भाव भयणां कशीं एकठांय जाल्या तर बाबा तुज्या आत्मीक घोटायेन आत्म्याच्या मनान आत्म्याच्या सोबतेन आत्म्याच्या बडान आमकां जिवोंक तुजी कृपा दी ही आमी मागणी करता जेजू तुज्या पवित्र नांवान आमेन हालेलुया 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 कशें आसा एक सवाल तुमकां कोणें आपयल्यान थिंगा हांगासर तुमकां कोणें आपयल्यान बरें बरें शुअर शुअर आतां आपयल्यात ती सुभागी म्हणटा ती जी कोण ताच्या उल्याक कान दिवन हो वेळ हांगासर सारूंक आयल्यान ती सुभागी खरे वेळार देव आमकां शिकयतलो ते शिकोवन आमी बरे भाशेन आयकुया आनी हे शिकवणेक मन घालता आसतना फुडें जायत्या जाणांच्या काळजाक कारभार फुडें कसत शिकवणे वरवीं आमी आमकां पडून जागृत जावया खूंय आमी चुकता खूंय आमी आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तुमचे लागीं घोराबी आसा घोराबो म्हणल्यार
हा मोठ्यान मोठ्यान हा अजून सारखे कळना. आवय बापूय आणि भुरगीं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमचे घोराबे कित्याक फुटतात? आयचे हे शिकवणीचेर धरलेले आसा. आमचे घोराबे कित्याक फुटतात? हा हालेलुया. वयर म्हणटा जण एकलो आपूण व्हड जावपाक सोदता. प्रेज द लॉर्ड. आर्गांचेसू. आर्गांचेसू. हालेलुया. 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 जरी तर आमचो घोराबो फुटता जाल्यार ताचें मुख्य कारण म्हणल्यार सर्वेस्परा देवातावन आमी पयस रावप. आमच्या सर्वेस्परा देवातावन पयस रावप. आतां पयस रावप म्हणल्यार हा मागण्यांत आयकप ना, मागण्यांत दिवप ना, एकवटान मागणें करप ना. जेजूचे शिकवणे प्रमाणे चलोना. ओके. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सर्वेस्परांतावन पयस रावलोलो तुजो घोराबो पिड्डार जाता, बिगडटा. जो मनीस सर्वेस्परा देवाक रिगून रावना, सर्वेस्पराक आयकना, सर्वेस्परा ताई जियेना, तो घोराबो बिगडटा, पिड्डार जाता. हालेलुया. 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 आमकां भुरगीं आसात, तुमकां भुरगीं आसात, आनी भुरगीं तुज्या चेडो जावं चेडूं ती सर्वेस्परांतावन पयस आसा, देवातावन पयस आसा, जेजूतावन पयस आसा. ताका मागणें नाका, मीस नाका, सुमंदाय नाका, देवाचें उतर वाचूंक नाका. तेन्नाय आवय बापूय मागण्यांत आसा, पूण भुरगीं ना. तांचे वरवीं तुज्या भुरग्या चेडवा वा चेड्या वरवीं तुजो घोराबो पेड्डार जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आतां भुरगीं मागण्यांत आसा, आवय बापूय नान. भुरगीं देवाचें उतर वाचता, भुरगीं देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता. दीस रात तांचो संतोश देवाच्या उतरान जेजू क्रिस्ता वरवीं बापाक ती गोटरी कोन आसात. आवय बापूय ना. आवय बापूय म्हणटा बाबा तुमी करतात जाल्यार करात देवसांव, हांव करिना. आमकां सर्वेस्पर दिवं नाका. तेन्ना घोराबो कितें जातलो? हा घोराबो सारको आसतलो ना. हालेलुया. आर्गांचेसू. आर्गांचेसू. हालेलुया. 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 आतां घोराबो पेड्डार जावपाक मुख्य कारण म्हणल्यार समज बायल मागण्यांत आसा, घोव मागण्यांत ना. घोराबो कितें जातलो? घोट जातलो. हा समज घोव मागण्यांत आसा, बायल मागण्यांत ना, घोराबो एकल्या उद्देशी कितें जातलो? पेड्डार जातलो. प्रेज द लॉर्ड.
म्हणटोच भाव भयणींनो, आमचे घोराबे फुटूंक मुख्य कारण म्हणल्यार आमी देवातावन वेगळी रावप. आमी देवाचे उतर घेता, पूण ते देवाचे उतर आमच्या जिवितान आमी फळादीक करूंक दिना. तेन्ना आमचो घोराबो कितें जाता, मागण्यांत आसून पासून हालता आनी चलता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जुंय मनशाच्या सैमाचें चिंतप, मनशाच्या सैमाचें चिंतप आसा, मनीस मनशा सैमान चिंतता. हालेलुया, ध्यान दवरात. मनीस कुडी मनान चिंतता, माइंड ऑफ फ्लॅश. ताची चिंतना सगळी कुडीची, उलोवच्यो वस्तू कुडीच्यो. थंयसर सगळें वायट. कित्याक जो मनीस चिंतता त्यो वस्तू खंयच्यो, कुडीच्या सैमाच्यो. कुडीच्या सैमाच्यो वस्तू ज्यो आदांतान आयल्यात, आमच्या पुर्वजांतान आयल्यात, आनी त्या वस्तू प्रमाणे आमी चिंतता जाल्यार आमी देवाक मानूंक नसो. म्हणटकूच हे वस्तू वरवीं घोराबो पेड्ड्यार जाता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पूण पवित्र आत्म्याच्यो वस्तू उलयता तुय, पवित्र आत्म्याच्यो वस्तू तुय उलयता. पवित्र आत्म्याच्यो वस्तू केन्ना उलयता मनीस? पवित्र आत्म्याच्यो वस्तू मनीस केन्ना उलयता? जेन्ना मनीस पवित्र आत्म्यांतावन चिंतूंक लागता, पवित्र आत्म्यांतावन चिंतूंक लागता आनी पवित्र उतर देवाचें, सर्वेस्पराचें वचन, देवाची प्रॉमिस आपल्या भितर नियाळूंक लागता. चिंतप म्हणल्यार कितें? बीइंग. आतां बी चिंतता आसतना कसलें चिंतप घेवन आमी बी रोयता? कसलें चिंतप घेवन आमी बी रोयता? ताचेर आमचे जिवितान घडोवन येता. कसलें बी आमी घालता ताचीच आमकां पीक मेळटा. हालेलुया, आर्गांचेसो, आर्गांचेसो. सो पवित्र आत्म्याचे उलोवणें आसा, थंयसर जिवीत आनी देवाचो आत्मो त्या घोराब्याची सहायता करता. प्रेज द लॉर्ड. त्या घोराब्याचो राखवाली जाता. प्रेज द लॉर्ड. त्या घोराब्याचो तो सांबाळणार जाता. हालेलुया. जेन्ना पवित्र आत्म्याच्यो वस्तू मनीस उलयता, पवित्र आत्मो सोक्ती दिता त्या घोराब्याक, आनी तो घोराबो देवाची सोक्तीन भरोन येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेन्ना जेजू शिकयता आसतना जिवांचे शिव वर्तमानान 26 वरान 63 वडीन तो अशें म्हणटा, आत्मोक जिवीत दिता, कूड कित्याकूच उपकारोना. आत्मोकी जिवीत दिता वो आत्मोकी म्हाका जीव दिता, पूण कुडीचें मन कित्याकूच उपकारोना. हांव उलयलां ती उतरां जावन आसा आत्मो आनी जिवीत. सो आमी तर कुडीच्या मनान चलता जाल्यार आमचें उलोवणें संवसारा वाटेन कुडी वाटेन आसा, लोकाच्या चिंतपा प्रमाणे आसा, ते पवित्र पुस्तका प्रमाणे, देवाच्या उतरा प्रमाणे ना जाल्यार देवाचो आत्मो आनी देवाचें जिवीत येवचें ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्परात हांव घोराब्यान सर्वेस्परात त्या घोराब्यान, सर्वेस्पर आसा त्या घोराब्यान त्या घोराब्यान सदांच कितें आसतलें?
हालेलुया. थंयसर कितें आसतलें? युनिटी आसतली न्ही, एकवट आसतलो न्ही, घोराबो एकठांय आसतलो न्ही, कुटुंब सांगातान आसतलो न्ही. कित्याक तांकां सदांच कोण चलयता? तुज्या भुरग्यांक कोण शिकयता? प्रेज द लॉर्ड. केन्ना मागणें केलां तुमी? सर्वेस्पराचो आत्मो म्हज्या भुरग्यांचेर आसा. जेजू क्रिस्तान तांकां मागल्यान आनी सगल्या वायटांतली तांकां सुडयल्यान. कित्याक सर्वेस्पराच्या मोहिमेचो आत्मो तांचेर आसा. तांकां दर्शनाचो आत्मो मेळ्ळा. ती देवाचे भलायकेन बोल्ल्यान देव तांकां शिकयता. कित्याक म्हज्या भुरग्यांक क्रिस्ताचें मोन आसा. केन्ना केलां तुमी मागणें भुरग्यां बसोन? अशें करून केलां? आतां हांवें उलयल्यां ती उतरां खंयची? संवसारांतली वो पवित्र पुस्तकांतली? सो पवित्र पुस्तकांतलें जें उतर उलयता तेन्ना त्या उतरान कोणाचो आत्मो आसा? देवाचो आत्मो आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आर्गांचेसो. आर्गांचेसो. त्या घोराब्यान मोग, एकवट, खुशालकाय दिसून येतली. कम्युनिकेशन आयज बिलकुल ना. आयज घोराब्यान आमी पळयत जाल्यार एकवट म्हणटा तो ना. एकचार म्हणलो ना. एकामेका सोबे फेलोशिप ना. कितें घडटा आयज घरान? बायल म्हणटा सोड खबर, तुमको नाय जाल्यार कोण नाका, हांव एकलें करतलें. घोव म्हणटा तुमी कोण नाय जाल्यार कोण नाका, सोड्याय हांव एकलो करतलो. भासावणी घोराब्यान एकठांय बसोन भासा बसना, उलोवण येना, एकवट ना. ते घोराब्यान फूट. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सो आपल्याच्या आपलेपणान आयज भरलेलो मनीस घोराब घोव जावं बायल जावं भुरगीं आयची येतात. भुरगीं एके वाटेन चलता, बायल एके वाटेन चलता, घोव एके वाटेन चलता. घोराबो उठतलो, गोट उठतलो, घोराबो गोट उठतलो. हालेलुया. कितें जातलें? घर तर आसतलें, घोराबो तर आसतलो, पूण ते घोराब्यान सर्वेस्पर देव, देवाचें आसने दिसचें ना. प्रेज द लॉर्ड. आर्गांचेसो. आर्गांचेसो. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आयज लोकांक पडूंक गेल्यार टायम आसा? आयज लोकांक टायम आसा? बिलकुल लोकांक आयज टायम ना. कितें सांगत जाल्यार म्हाका टायम ना. कोणें सांगलें बाबा यो चल मागण्यांक यो. कितें म्हणटली ती? म्हाका टायम ना. आयज संवसार असो जियेता. टायम, नो टायम. म्हाका कितें ना? टायम ना. म्हणटकच आयज आमच्या घोराब्यान फॅमिलीनूच आमी एकामेकाक टायम दिवंक नको. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आर्गांचेसो. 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 भाव भयणीनो, आयज आमी पळयता मनशा लागीं दुडू आसा जाल्यार मनीस कितें म्हणटा? म्हाका कोणाचो आदार नाका. आनी दुडू आसा म्हणटकच मागीर कितें आसा मनशाक? गर्व आसा. आनी दुडवां वरवीं आमच्या तोंडांतल्यान कितलीं कशीं उतरां भायर सरता?
बरी उतरां भायर सोदता दुडू आसा म्हणटकूच आमी आमच्या गर्भा वरवीं पयशांच्या बॅलन्सा वरवीं आमी दुसऱ्या सभेक एके भाशेन किंग कोंग करपाची उतरां उलयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 एक घडणी तुमकां सांगता एक घडणी एका ग्रेस्त मनशाची एक ग्रेस्त मनीस आसलो दुयेंत पडलो एम्ब्युलन्स येयले आनी ताका हॉस्पिटलान व्हेलो हॉस्पिटलान फूल चेकअप बरो नासलें हॉस्पिटल आनीक हॉस्पिटलान स्वात नासली बेडां नासली पूण हो मनीस व्हडलो बरो ग्रेस्त मनीस आनी हॉस्पिटलांतले लोक सगळे डॉक्टर्स जावं नर्सी ताका वळखताले कितें घडलें दिसता तुमकां ताका कितें केलें बेगीन बेगीन एम्ब्युलन्स भायर काडलो व्हीलचेअर नासलें व्हीलचेअर रेडी केलें बेगीन ताका भितर वयलो आनी भितर वयल्या उपरांत ताका बेगीन बेगीन हॉस्पिटलांत ऑपरेशन थिएटरांत व्हेलो आनी जाता तितल्या बेगीन ताची काळजी घेवन ताचें ऑपरेशन केलें एक वरा उपरांत हो मनीस भायर येवन चाव पिता हालेलुया हालेलुया बेड नासलें बेड मेळ्ळें व्हीलचेअर नासलें बाड्या कोड्या व्हरपाक चलयना उडीत वता म्हणटा तशी पूण हाका कितें मेळ्ळें सगळें फास्ट फास्ट ताका मेळ्ळें कित्याक मेळ्ळें कित्याक मेळ्ळें ह्याच मनशान भायर बसून जेन्ना तो सिंधान येवन भायर बसून ताका चाव हाडून दिली स्पेशल चाव आनी तेन्ना ताणें ताका सवाल केलें हांव हॉस्पिटलांत वयता तेन्ना जायतो लोक जमनीर पडून आसलो ताका बेड ना जावन म्हाका बेड खंयचें मेळ्ळें म्हाका बेड खंयचें मेळ्ळें म्हजी सगळी कालची कितकून जाली फटाफट कित्याक जालें दोतोरांचो नर्सांचो जबाब कितें आसतलो कित्याक तूं व्हड मनीस गिरेस्त मनीस तुजे लागीं खूब कितें आसा दुडू आसा म्हणटोच ह्या लोकांनी ह्या मनशान चिंतलें ह्या लोकांनी म्हाका मान दिवंक ना पूण कोणाक मान दिलो पयशांक आनी पयशांक लागून ताणें कितें केलें काळजान आपल्या खोटी आशा धरून ह्या मनशा कडल्यान कितें तरी भायर काडून म्हणजे आतां ताका बरो ट्रिटमेंट दिला म्हणटकूच तो कितें करतलो ताच्या लागीं आसा म्हणटकूच तो कितें काडटलो पयशे काडून सो मनशा भितर एक अंकार आशेचो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आमचें जिवीत जायते फावटी अशें जाता तो मनीस म्हाका मेळटा ते लागीं कांयच ना हो भिकारी हो पोन्नी मोटरसायकल घेवन भोंवता हो तोच ताचे लागीं बरें आसा तो BMW घेवन भोंवता हो मनीस म्हाका मेळटा तेन्ना हाचे कडल्यान म्हाका कितें तरी मेळटलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आर्गां जेसू हालेलुया हालेलुया सो आयज लोकां भितर असली आशा वाडलेली आसा आनी त्याच कारणाक लागून मनीस आयज मनशाक टायम दिना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आयज लोकांच्या जिवाक सुसेग ना आज लोकांच्या जिवाक शांती ना समाधान ना तुमच्या जिवाक समाधान आसा तुमच्या जिवाक शांती आसा हांव विचारता आमच्या मागण्याच्या भुरग्यांक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया एकूच भाव म्हणटा म्हज्या जिवाक दुसरो भाव म्हणटा म्हज्या जिवाक समाधान आसा हालेलुया भाऊ भयणीनो जेन्ना देवाच्या उतरान आमी वाडटा तेन्ना जेजू खूद म्हणटा कोश्ट भोगतल्यांदो वज्याचो भार घेवन भोंवतल्यांदो सगळी तुमी खूंय येयात म्हजेशी येयात
आणि म्हजेशी येऊन म्हजे कडल्यान शिकात. म्हजे जू तुमचेर घेयात. तुमचो भार म्हजेर घालात आणि शांती समाधानान बसून म्हजे उतर नियाळ करात. तेन्ना तुमच्या जिवाक कितें मेळटलें? समाधान. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. भाव भयणीनो, आयज लोकांच्या जिवाक शांती ना म्हणटकूच लोक आयज कितें करता? वेगवेगळी कारणां सांगता. भाव भयणीनो, आयज मनीस जिवाक समाधान घेवंक, शांती घेवंक एक फर्स्ट वस्त दादले असल्यार बायलो पासून सोऱ्याच्या व्यसनान भरोन रावता. बायलांक पासून पळयलां हांवें भरपूर सोरो पियेतात, बियर पियेतात. कितें करपाक? कितें मेळटा म्हूण? तुमी मागण्याची मनशां. सिगरेट्यो ओडटात, ड्रग्स घेतात. आयज कितलीं जाणां देवाच्या मंदिराक, हांव म्हणना तुमी मारी नाकात, पूण तुमकां फॉल्ट दाखयता. कितलीं जाणां मनशां आयज मागण्यांत येवपाक तांकां टायम ना, समाधान जावपाक तांकां टायम ना, पूण आपले कुडीक इंजेक्शन इंजेक्ट करतात शक्ती येवंक. आपले बॉडीन इंजेक्शन घेतात. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक? आमच्या जिवाक कितें ना? समाधान ना. आनी ह्याच पासत आमी आमची कूड दुसरे वस्तू वरवीं चलयता. दुसऱ्या वस्तूंचो सांगात घेवन आमची चिंतना पयस करूंक वावुरता. पूण जेजून म्हणलें, हांव स्वर्गार वयता आनी तुमकां एक शराती येतलो आनी हो शराती सदां काल तुमचे थंय रावतलो. तो हेल्पर, तुमचो आदारी तुमकां सदां सांगात करतलो. जे वस्तू तुमकां सजमनात त्यो वस्तू तुमकां तो कळयतलो, तो तुमकां दाखयतलो, तो तुमकां सदांच सांगात करतलो. भाव भयणीनो, देवाच्या उतरान देवाचें जिवीत, देवाचो आत्मो आसा. देवाच्या उतर जावन आसा ओकोद मनशा कुडाक. पूण आयज हांव भाव विचार करता, जेन्ना तुमकां आनी म्हाका देवाचें उतर ओकोद जालां, हे उतर, ह्या उतराचेर तुमी तुमचेर येतोल्या वायटाचेर, तुमच्या येतोल्या पिडयेचेर तुमी जैत व्हेलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देवाचें उतर आमचे कुडीक भलायकी आनी ओकोद, जे जांकां मेळटा तें उतर आमकां भलायकी आनी ओकोद. आमी ओस्कोत जाल्लीं भाव भयणांनो, आमचो आत्मो ओस्कोत आसलो. आमच्या आत्म्या लागीं कांयच करूंक जायनासलें, कित्याक आमी सगळीं देवाचे मोहिमेंतलीं भायर पडलेलीं. रोमन 6 आमकां, रोमन 5:23 अशें आमकां मेळटा. 5 सगळीं देवाचे मोहिमेंतलीं भायर पडलीं. सगळीं कितें जालें? देवाचे मोहिमेंतलीं भायर पडलीं. आनी जें कितें देवान तांकां भासायल्लें तें तांकां चुकलें. आमकां देवान कितें भासायल्लें, देवान आमकां दिल्लें तें देणें आमी होगडायलें. त्याच कारणाक लागून आमचे थंय आसलो तो आत्मो ओस्कोत जालो. भाव भयणीनो, ह्या आत्म्याक घट करपाक संवसारान देवान आपलें उतर रोयलें. हें उतर धाडलें संवसारान आनी हें उतर मनीस जालें. हे उतरान संवसार रोसलोलो. हें उतर देवा थंय आसलें. हें उतर देवान देवूच जावन आसलें. आनी ह्या उतरा वरवीं हो उतर मनीस जावन संवसारांत येवन आमचो पातकाचो भार आपले कुडीचेर घेतलो. जेजून आमचो भार उबारला. जेजून आमची पातकां आपल्याचेर घेतल्यान. जेजून आमच्या कोश्ट आपणाचेर मावयल्या. जायतीं जाणां म्हणटलीं, ब्रादर म्हाका सोंसूं जायना, म्हाका सोंसूं जायना. पवित्र पुस्तक सांगता, तुजे लागीं सोंसूंक जायना त्याहून खोर ताळण्यो येवं तो तुका केन्नाच निर्मीचो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. तुज्यान सोंसूंक जायना तितली दूख तो तुका केन्नाच दिवचो ना.
तुज्यान ती सोसूंक जाता, पण तू खुंयचें मन वापरता, खुंयचें मन तू चलयता, खुंयच्या मना प्रमाणे तू चलता, तुजी माइंड ऑफ फ्लॅश जेन्ना तू उजार करता तेन्ना तुज्या भितर देंवसार येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी तो तुका टेम्पटेशन घालता, सांगता चोय, तुका अशें अशें जाता. हे चिंतनांतल्यान तुवें ताका दार उगडलां, चिंतनांतल्यान तुका तो तुजे भितर आयला आनी तुका आतां तुजे कडेन मनांतल्यान उलयता. भाव भयणींनो, आमी जायते फावटी चिंतता, जेजूच्यो ताळण्यो आमी आयकल्यात न्ही. देंवसार आमचे कडेन उलयता आसतना खंयच्यान उलयता? एवे मुखारेन सोरोप एशें खूब जालो तेशें करून पयलेन उलयता देंवसार, उलयता. दुसऱ्या वरवीं समज तुजे बोली आतां कोण ना, चिंतनांतल्यान तुका चिंतप दिता तो. तुमी जाणा न्ही, जुदास इस्कारियोस जेजूचो शीस वेचून काडलेलो धर्मदूत, ताका पवित्र पुस्तक सांगता देंवसारान चिंतप दिलें. कसलें? एक ताका चिंतप गायलें. हें चिंतप कोणातान आसलें? देवातान आसलें ना. कोणातान आसलें तें? देंवसारान दिल्लें. हें चिंतप ताका देंवसारान गायल्लें. पवित्र पुस्तक डायरेक्ट क्लियरली सांगता ताका देंवसारान चिंतप गायलें आनी तो चिंतपाचेर एग्री जालो. आयज आमी खंयचें चिंतप आमी आपणायता आनी त्या उतराचेर आमी एग्री जाता, ती आमच्या जिवितान कोरणी जाता, ते एक्शन जाता. एके भाशेन त्या उतराचो, ते कोरनेचेर, चिंतपाचो परिणाम जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आर्गांचें येसू, आर्गांचें येसू. आयज आमी पळयत जाल्यार कितले जाणां भुरगीं तोरणे पिरायेचीं 17 वर्सांची भुरगीं आज तांकां न्हीद पडना आनी दोतोर तांकां कसली वखदां दिता? न्हिदेची. कितल्या वर्सांची? आदल्या काळार दोतोर वखदां बरोवन दितालो 60-70 वर्सांच्या पिरायेच्या लोकांक, तांकां न्हीद पडना म्हणून. आतांच्या भुरग्यांक 15-16 वर्सांची, 17-21 वर्सांच्या भुरग्यांक न्हीद पडना म्हणून कितें दिताय? न्हीद पडोवंक न्हिदेची वखदां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हणटकच भाव भयणींनो, चिंतून पळयात, आमी आमचे घोराबे, आमची भुरगीं आमी खूंय आसा, खंयच्या जाग्यार आसा, आमी चिंततले आमी तितली वर्सां भावार्थाची, आमी क्रिस्तांवां, आमी भावार्थान भरलेलीं मनशां, पूण भावार्थ एके वेळार तुज्या जिवितान परीक्षा हाडटा. भावार्थ तुका परीक्षेन घालता. जेन्ना तुज्या जिवितान दूख येता, कोश्ट येता, वादोड येता, जिविताच्या संकश्टाक तूं सांपडटा, दिसता तुका आनी संवसार नाका, असले परिस्थितीन तुजें मन कित्याचेर आसता? कित्याचेर तूं रावता? ही परीक्षा जेजूकूय आयली, आमकां येता ही परीक्षा. जाल्यार तुजें वेळार मन कित्याचेर आसा? कोणा लागीं तूं उलयता? कोणाचो सांगात तूं घेता? कशें तूं त्या वेळार मागणें करता? हालेलुया. हालेलुया. कशें मागणें करता? कशें रावता तूं? एक बोबाड मारतले मनीस तूं? हाय होय होय करून बोवाड मारतले भुरगें तूं? जेजू हो खुरीस म्हाकाच कित्याक, म्हजेर कित्याक आसा, म्हाकाच कित्याक आसा, खुरीस खाड म्हूण बोवाड मारतलें भुरगें तूं? तुजे कश्ट जेजूच्या कश्टान घालून ती खालवाराची वाट चलतलें भुरगें तूं? आमी जायते फावटी आमच्या जिवितान दोस्तां तेन्ना, पिडा दूख येता तेन्ना आमी आमच्या मागण्यांत येवन आमचें जिवीत नियाळटा. आमच्या जिवीत नियाळल्यार आमचे कुडीचे गाय कितें जातले? वाडटले. आमचे कुडीक आहा ती दूख कितें जातली? आनीक वाडोंक लागतली. पूण जेन्ना मागण्यांत येवन तूं तुकाच विसरता
आणि जेजूच्या कोस्ट नियाळटा जेजून कितें केलें, कशें ऑपरेट केलें जेजून. पिलाताच्या राजवांगड्यान 5,000 फावटी जेजूक जर्मन मारले म्हणटा आमकां मिस्तेरान मेळटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आणि जेन्ना ती जिंजर ते सैती असली ते 39 फावटी जेजूचेर मारले. कितें घडलें आसतलें? मांस हाटीचें बरें आसतलें न्ही, हा बरें आसतलें न्ही, शिरो बऱ्यो आसतल्यो न्ही, मांस बरें आसतलें न्ही, हाडां बरीं आसतलीं न्ही तेची. त्याच पासत तो कालवारीची वाट चल्लो न्ही, बरें आसा ताच्यांनी चलोंक जाता न्ही. आयज तुमी नियाळ करात भावण, जागृत राहात, जागृत जायात. घरा बे खंय आसा नदर घालात. आमी कित्याक तोडटा? आमी सारकी रावना जाल्यार आमची भुरगीं सारकी रावची ना. आमची भुरगीं मागण्यांत येवन आवय बापूय सारकी रावना जाल्यार तितून फुडें येयात. आयज आमच्या घरा बे फुटलोले आसा देवाच्या उतराचेर तेन्ना देखून वेगवेगळे मनीस तुका वेगवेगळो जबाब दिता. प्रेज द लॉर्ड. सो हे घरा बे आमी देवाच्या उतरान बांदून हाडूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सर्वेस्पराच्या घरांत येवन बसून ताचे उतर ऐकून लोकांक आयज टायम ना. सर्वेस्पराच्या घरान, मागण्याच्या घरान, आता तुम्ही खंय आसात? मागण्याच्या घरांत आसा. तुमकां तुम्ही देवाक टायम दिला, पूण हो टायम बेश्टो करिनाकात, बेश्टो वगडाय नाकात. कितें तरी जाणा जायात, कितें तरी शिकात. अशें मन अशें की तुम्ही शिकोवन देवान शिकोवन देवाची भुरगीं जाल्ली म्हाका जाय. हांगासर येता आसतना आयज कोण शिकोवन दितलो तें चोवपाचें न्ही. हांगासर येताना आयज कोण आसा तें पळोवपाचें न्ही. हांगासर येता आसतना मनशाक पडून येवचें न्हय. गेल्ले शुक्राराक जायतो लोक आसलो, आयज खंय आसा? आमी मनशाक पडोवंक न्हय, पूण आमच्या मोगाच्या देवाक मेळूंक येवंक जाय. मागण्याच्या घरांत येता तेन्ना तुज्या सोम्याक तूं मेळूंक येता, तुज्या देवाक तूं मेळूंक येता. धर्मदूतांच्या इतिहासान 4थ्या अविस्वरान 12वे वडीन देवाचें उतर अशें म्हणटा. आनी कोणाचेच वरवीं आमकां सुडका मेळूंक शकना. सुडका मेळूंक शकता तसलें हे मोडबाब खालाक देवान आनी नांव खंयच्या मनशाक ह्या संवसारान दिवंक ना. हालेलुया, हालेलुया. एकूच नांव तें आमकां सोडयता तें म्हळ्यार जेजू. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेन्ना आमकां टायम ना देवाचें उतर आयकून बसूंक, तेन्ना आमची उलोवणें संवसारा वाटेन जाता. हांव असो तसो, हांव हितू आहा, म्हाका तितू आहा, हांव कोणाक भिवपाना. आमची उतरां अशीं जाता. पूण जेरमायाच्या पुस्तकान आमकां देवाचें उतर सांगता. जेरमाया चॅप्टर 9, 20-23. Praise the Lord. Praise the Lord. Yes. Asher. Jeremiah 9, 22-23. Hallelujah. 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 मागण्यान आमी येताना आमचे लागीं कितें आसूंक जाय? देवागे उतर आसूंक जाय. तें तुका वाचोंक कळो ना कळो, पूण तातूंत भितर स्वर्ग आसा. तातूंत तूं सोदता ती कुशालकाय आसा. तें तुज्या सांगाताक आसूंकूच जाय. Praise the Lord. 9, 22-23. वाच, आयकता? आयकाया बरे भशेन. सोर्वेस्पूर अशें म्हणटा, जाणारांनी आपले जाणवायेक लागून बोडाय टाकूं नाय. बोलिश्टांनी आपल्याच बळा पासत बोडाय करूं नाय. गिरेस्तांनी आपली गिरेस्ताये विशीं बोडाय दाखोवं नाय.
पूण बोडाय दाखोवची आसा जाल्यार ती हातून दाखोवची, म्हाका वळखूंक आनी म्हाका समजूंक, कित्याक हांव सर्वीसपोर, म्हजो मोग तीर, सारकें तें आनी निती पोरमोणें आसा तेंच पृथ्वीर हांव करतां. पळय, हेंच म्हाका मानता, उलयता तो सर्वीसपोर. आमेन. हालेलुया. कितें आयकलां? तूं बोडाय दाखयता जाल्यार तुका पयशे आहाय म्हूण बोडाय दाखयनाका न्ही. तुका दूड आहा म्हणून बोडाय दाखयनाका. तुका जर पावर दिल्लो आसा, तुजी कूड एकदम मजबूत आसा, घोटायेन भरलेली आसा, जाल्यार ताचेर त्या बोडाचेर पातयेवन तूं पदवी दाखयनाका. पूण तूं जर पावर दाखयता जाल्यार कसो दाखय म्हणटा देव? म्हाका वळखून, म्हाका समजून. सो भाव भयणीनो, देवाच्या घरांत आमी येता तेन्ना देवाक वळखूंक आनी देवाक समजूंक. देवाची पदवी कितली बलिश्ट, कितली पदवी ताची. शिममेर नासलेलो ताचो मोग. ह्या मोगान जिवूंक आमी प्रयत्न करुया. ह्या मोगान रावूंक जेजू आमकां ह्या मागण्याक आपयता. हो मोग करूंक आमकां जेजू आपयता. ह्या मोगाची तोराय आमी उंच उबारपाक देव आमकां आपयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 एक गरीब घराब्यान एक भुरगो आसलो, तोरणाटो. आनीक हो तोरणाटो जेन्ना वाडलो, आवय बापायच्या सांगाताक ताची जाणटी आवय बापूय आसली त्या घराब्यान, आनी ताका बरे भाशेन ताणें वाडयलो, व्हड केलो. आनीक एक दीस हो भुरगो एका राजाच्या चेडवाच्या मोगान पडलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 मोगान पडल्या उपरांत हो भुरगो भायर वचूंक लागलो राजाच्या घरान. पॅलसीन सारको राजा. आनीक थंयसर गेल्या उपरांत राजा कडेन वस्तू आसात ताका त्यो दिश्टी पडल्यो. ताचे लागीं रथ, रथ म्हळ्यार तुमी जाणा न्ही, रथ म्हळ्यार कितें? आनीक आनी रोंदगाडो. पयलो रोंदगाडो म्हणटाले न्ही, एलिशाक कसो उबारून वयल्लो रोंदगाड्यांनी न्ही. आनीक ताचे लागीं घोडो आसलो. हे सगळे भुरग्यान पळयले आनी घरा आयलो. आनीक तो भुरगो आतां घराब्यान किजिलां करूंक लागलो. कितें म्हूण? राजा कडेन कितें आसा? ताचे लागीं घोडो आसा, म्हाका घोडो जाय. प्रेज द लॉर्ड. ताचे लागीं रोंदगाडो आसा, म्हाका जाय रोंदगाडो घेवन भोंवंक. आनी अशें घरान किजिलां सुरू जातकूच सदांच तो वयता येता तेन्ना ताका भायर आनीकूय वस्तू दिश्टी पडूंक लागल्यो. आनीक म्हणूंक लागलो, भायर कितल्यो बऱ्यो बऱ्यो गाडयो आसात, म्हाकाय एक भोंवपाक कितें जाय? गाडी जाय. आवय बापायन म्हणलें, बाबा आमी गरीब, आमचे लागीं आसा, आमचे लागीं तुका दिवंक रुपये भांगार कांयच ना, पूण आमचे लागीं आसा तें तुका आमी दिता. आमचो मोग तुका आमी दिता आनी आमच्या सर्वेस्पर देव आमचो जेजू ख्रिस्त आसा तो आमी तुका दिता. हालेलुया. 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 आवय बापूय भावार्थाची मनशां, देवान वाडलेली भुरगीं आनी सदांच तांच्या जिवितान देव तांकां उंच आसलो. ह्या भुरग्याक हें नाका जालें. ताका जाय दोळ्याक बरी सरपळी, बोटाक मुदी, हातीक मास्कत, एक गाडी, मोटरसायकल आनी हे भाशेन हें सगळें मागता आसतना ताणें म्हणलें, तो राजा. आनीक तुमी म्हणटाली न्ही हांव तुमचो राजा, राजकुंवर म्हणून. केन्ना भुरग्याक आमी म्हणटा न्ही, मुगेलो पूत तूं राजकुंवर, तूं राजा म्हणटाय न्ही. आवय बापायन अशें लाग करून ताकाय वाडयलो. पूण हो भुरगो कितें चिंतूंक लागलो? वायट. आनीक एक दीस किजील करून घरांतलो भायर सरून राजमहालान रावूंक गेलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 8 म्हयने भरले. 8 म्हयने भरल्या उपरांत राजान म्हणलें, हांगासर तूं राव, कित्याक तूं आमचो पूत जाल्ल्या परी, आमचो पुतूच तूं. आनीक हो मनीस रावलो. 8 म्हयने जाल्या उपरांत कितें घडलें? दुसऱ्या राजान त्या राजाचे विरुद्ध घेर मांडलें. हालेलुया. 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 आनी घेर मांडलें. आपले सोल्जर घेवन, मिलिटरी घेवन
तो येयलो आणि त्या राजाक हारयलो आणि ते राजमहाल आसले ते निसवणटोन केले आणि त्या राजमहालान असले तितले जाणांक मारून उडयले. तांच्या बाराबर हो भुरगोय कितें जालो, मेलो. आणि त्या दुसऱ्या राजान त्या राजमहालान असले तितले दुडू भांगार गिरेस्त काय सगळी एकठांय गेली. आपल्या सोयऱ्यांक सांगले घे आणि घे. आडीर येत आसतना तांकां एक धाकली झोंपटी, धाकलें घर तांकां दिश्टी पडलें. आणि राजान म्हणलें पडे हे घराक कितेंच वायट तुमी करी नाकात, कित्याक आमी गिरेस्तांक नाच करता पूण गरिबांचो आमी सांबाळ करता. आमी गरिबांक मारिना कित्याक आमी गरिबांचो मोग करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 भावा बहिणीनो, या राजान या आपल्या सोल्जरांक आज्ञा दिली या घराब्याक कांयच वायट करूं नाचो. आणि त्या घराब्यान भितर सरत जाल्यार एक जाणटो बापूय आणि आवय आसली. हालेलुया. कितें घडलें दिसता तुमकां? कोण जाय ती? त्या भुरग्याची माय आणि आई. जेन्ना सर्वेस्पर देव तुज्या पक्षाक आसा, तुज्या कुडीचो व तुज्या तकलेचो एक केस पासून हालोवंक शकना, कित्याक सर्वेस्पराचो हात ताचेर आसता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 राजान म्हणले चल हे आमी कितें त्या राजमहालांतले चोरून हाडला ते आमी कितें कर या बुड्या आवय बापायक दी, ओद माल काडून तांकां दी. आनीक या आवय बापायन त्या राजाक एक विचार केलो, राजा साहेबा हे दुडू आणि भांगार घेवन आमी करतले कितें? आमी तर आतां जाणटी जाल्या, हे दुडू आणि भांगार आमकां कित्याक जाय? आमचे असले ते राजमहालान तुवें मारून उडयलें. आमचो जे निसवणटो तुवें केला तेच राजमहालान आमचो पूत आसलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 या भुरग्याक तर लायफ लक्झरी जिवीत मेळ्ळें, राजा सारकेलें जिवीत मेळ्ळें. थंयसर ताका जायते ऐशारामी जिवीत मेळ्ळें, पूण खरें जिवीत त्या भुरग्यान आशीक लागून कितें केलें? ओगडायलें. आयज भाशेन आमच्या जिवितांत जाता, देखून देवाचें उतर आमकां सांगता आमचे लागीं आसा तातूंतच आमी कितें करूंक जाय? दादोशी खुशाल रावप शिकोवंक जाय. तेच ना तरी सर्वेस्पर देव आमच्या जिविताचेर नदर घालतलो आणि आमकां एका वेळार ऊंच उबारतलो. तुका आनी म्हाका देव ऊंच उबारता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 एका वेळार आमकां देवाची उडोवक नासली, देवाचे उतर हांगा नासले, पसरूंक ना. आमी संवसार चलताले ते भाशेन मागणी बागणी करताले, पूण आतां आमच्या गांवांत, आमच्या ह्या वाड्यान आनी ह्या कॉपेलान आमकां जिव्या उदकाची झर मोडली. थाळयो पेटोवन देवाक आर्गां दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आर्गांचे सो. आर्गांचे येसू. आर्गांचे सो. आर्गांचे येसू. आवय बापूय जावन आसा मूड. आवय बापूय जावन आसा मूड एका घोराब्याचें. सो आवय बापायन बरें तें चिंतूंक जाय, बरें तें उलोवंक जाय, बरें तें जिवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आमी कसलेय परिस्थितीन आसूं, आमचे ताई आमी कडे गरीब आसूं, आमचे ताई दुडू ना जावं आसूं, वो आमकां बरी भलायकी ना आसूं, आमकां बरें दिसता आमचे ताई कुडीन दुयेंस आसा आनी हें आमकां सतायता. भाव भयणीनो, हांव तुमकां सांगता, तरी तर तुमी देवाच्या उतरान रिगून आसा, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता जाल्यार तो कॅन्सर, आर्थरायटीस, डायबिटीस कितेंय तुमच्या जिवितान आसा तें तुमचेर जैत उरचें ना, पूण देवाच्या उतरा वरवीं सर्वेस्पर देव तुमकां जैत दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 देवाच्या उतरान तुमी जैत जाल्यार कित्याक क्रिस्तान आमकां जैत दिला. आमच्यो बोलिको, आमची पेस पिडा जेजून आपणाचेर घेतल्या आनी ताच्या गायांनी आमी बरी जाल्या. तर म्हज्या चिंतपान कितें कचरो आसा तो हांवें काडूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आर्गांचे येसू Argan Jesu. आर्गांचे येसू Argan Jesu. देवाचे उतर आमचो घोराबो आमचे तोर देवाचे भिरांते विणे आमचो घोराबो आमी देवाचे भिरांतीचेर म्हणजे देवाच्या मोगाचेर देव आमचे नदर दवरता हे चितून आमी आमचे घोराबे मुखार व्हरूंक जाय हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया सो Hallelujah. दर एका घोराब्याचे मूड जावन आसा कोण आमचो देव हालेलुया हेच पासत आमकां जोशुआ इस्तोत्र आमकां सांगता इस्तोत्र आमकां 127 स्तोत्र 127 मातशें बेगीन काड टायम वयता चिकोड कंप्लीट करता मागीर मुखार दिवपाक मेळना हालेलुया आर्गांचे येसू स्तोत्र 127 वर्स नंबर 1 जोर तुझे घर सोर्विसपूर बांदिना बांदप्यालो वावर फुकट सोल्लो जोर तुझे शार सोर्विसपूर राखिना तुगेले चौकीदार निर्फोळी कोतात पारो. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. तुझे लागीं जे घर आसा वो तुझे लागीं घोराबो आसा तो तर सर्वेस्पर देव ते घर तुझे बांदिना आनी हो घोराबो बांदूंक सर्वेस्पराचो आस्पाव ना तुझे घर कितें जातलें कोसळटलें जरी तर तुजो घोराबो बांदतना सर्वेस्पर तुज्या सांगाताक आसा जाल्यार तुवें तुजो घोराबो बांदूंक मिनोत केल्या वावर केला त्या घोराब्याचें मूळ धोरण घोट आसतलें आनी तुजीं भुरगीं तुज्या बाराबर तुज्या मेजार बसून तुज्या सांगाताक जेवतलीं खातलीं पियेतलीं आमेन हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. तर भाव भयणांनो सर्वेस्पर देव तर घर आमच्या बांदिना बांदप्यांनी केल्लो आमच्या घराचो वावर फुकट त्या घोराब्याक ओढत ना त्या घराक ओढत ना म्हणटकूच आमी आज जागृत जावया आमी खंय चुकलोलीं आसा आमच्या घोराब्या सांडल्यात आयज तुमी पळयात तुमची भुरगीं खंय आसात तुमचे घरकार खंय आसात तुमचे बायलो खंय आसात कित्याक ती म्हणटली मामी डॅडी तुमी मागण्या वयता जावसाय आमकां दिवं नाका पूण जाची भुरगीं सदां घाल मागण्यान एंट्री आसा तांचे वस्तू देवान उक्ती केल्यो तांचे रस्ते देवान उक्ते करून आयज ती खंयच्या खंयच्या गांवांत पावली कोणे तांचे रस्ते उक्ते केले हेच देवान तुमी सोदूंक आयला तो आमचो मोगाच्या देवान हालेलुया हालेलुया Hallelujah. आर्गांचे सो Argan Jesu. आर्गांचे सो Argan सो Jesu. सर्वेस्पर देव जोशुआ म्हणटा 24व्या वेसरान जोशुआ चॅप्टर 24 वर्स नंबर 15 म्हणटा आमी सर्वेस्पराची पुजा करतले आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले आमी करतले करिनासली जोशुआची बायल सेवा करताली पूण ताची भुरगीं करिनासली ताची भुरगीं मागण्याक नासली देवाच्या उतरान नासली पूण आयज तो निर्णय घेता हांव आनी म्हजो घोराबो म्हजी भुरगीं सर्वेस्पराचें उतर आयकतले ताची सेवा करतले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आर्गांचे येसू Argan Jesu. आर्गांचे येसू Argan Jesu. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आता आमी आमच्या घोराब्यान घोव बायलांनी समज घोव चुकलो तर बायलेन घोवाक भोगसणें दिवंक जाय बायल चुकली ताका घोवान भोगसणें दिवंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Hallelujah. आमची भुरगीं चुकतात तेन्ना क्रिस्ताचे शिकवणे प्रमाणे क्रिस्ताची तत्वां दिवन तांच्यो चुक्यो काडून तांकां आमी भोगसूंक जाय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. क्रिस्ताचे शिकवणे प्रमाणे भुरग्यान चूक केल्या आसो बाबा चूक दाखोयल ना भुरगीं पोतून तीच चूक करतली प्रेज द लॉर्ड आनी मग तूं पोतूनच म्हणटलो बाबा आसूं दी गुन्यांव दाखयला ना प्रेज द लॉर्ड पूण हांव सांगूंक सोदतां ह्या वेळार जरी आवय बापायन चूक केली आतां भुरगीं आसा भुरग्यांनी कितें करपाचें भुरग्यांनी कितें करपाचें आवय बापायन चूक केल्या म्हणटच आवय बापाय सजा दिवपाची
भुरग्यांदो भुरग्यांनी कितें करपाचें हा त्याच सर्वेस्पराच्या देवाची पदवी देवाचो सोकोत देवाचो पावर देवाचो मोग देवाचे एके भाशेन भितरले ताकद घेवन आवय बापायक भुरग्यांनी बोगसोणें दिवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जे हालेलुया बोगसोणें सर्वेस्परांत हांव येता ते काळजांतान येता आनी काळजांतान जी उतरां भायर सरता थंयसर एक नवें वातावरण रचोन येता. जी काळजांतली भावना भायर सरता फिलिंग्स भायर सरता काळजांतान बोगसोणें जाता थंय सर्वेस्पर देव हाजीर आसा. प्रेज द लॉर्ड. मार्गाचेर आर्गांची म्हणटकच आमच्या भुरग्यांकूय आमी भुरग्यांनी शिकोवंक जाय. जेन्ना आवय बापूय चूक करता तेन्ना आवय बापायक इन्कार करूंक न्हय पूण काळजान देवाची सोकोत घेवन देवाचें बोड घेवन आवय बापायकूय सर्वेस्पराच्या पदवीन ताका बोगसोणें दिवन संदान करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया जायते फावटी आमकां इश्ट विचून काडटा. इश्ट विचून कित्याक काडटा आमकां एक बरो इश्ट जाय न्ही. केन्ना म्हजें कितें उलयतलें जाल्यार आमी कोणाक शेअर करता चडशे एका इश्टाक न्ही आनी आमकां इश्ट जाय. जेन्ना एक इश्ट बरो इश्ट आसा तो इश्ट तुका कितें करता आदाराक पावता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. केन्ना तूं इश्ट विचून काडटना कसलो इश्ट विचून काडिनाका. एक बरो इश्ट विचून काड आनी बरो इश्ट विचून काडटो जाल्यार आमकां एक इश्ट आसा आनी तो इश्ट तुजो कोण. तुजो बरो इश्ट कोण. तुजो बरो इश्ट कोण. जेजू. हालेलुया. होच जेजू जेन्ना पयस आसलो ताचो इश्ट मोगाचो इश्ट कोण तो जेजूचो लाजार मरता न्ही आनी जेजू वयता. जेजू कोणें लेटर धाडलें चीट धाडली रेकाद धाडलो तुजो मोगाचो इश्ट कितें जाला मेला. आतां वयतात ते वयता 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 तांची इश्टागत कितें आसली एकदम गोट आसली. आतां गोट आसली म्हणटकच ते वयतकच कितें जालें जेजू वयतकच कितें जालें आतां इश्टागत गोट आसा न्ही तांची तुजी आनी म्हजी इश्टागत जेजू कडेन गोट आसा जाल्यार मुर्दा पासून कितें जाता मेल्ले पासून कितें जाता. जेजूचो इश्ट कितें जालो. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. ते गेल्ले ताका उठावपाक न्ही. जेजू कितें म्हणटा लाजार कितें करूया आमी ताचें मरण करूया. तुजी आनी म्हजी इश्टागत तर गोट आसा जेजू सोबे. आमी मेल्यार पासून सासणाच्या जिविता कितें आसतली जिवी आसतली. हो आमचो मोगाचो इश्ट. सो हे घोराबे हे भाशेन आमी बांदून हाडुया देवाच्या उतराचेर आनी आमचे जिवीत आयज देवान हे आमकां उगडास केला. खंय आमचे घोराबे सांडल्या तूं बस कारण घराब्यान बस. कितले भुरग्याक आत्मीक जेवण दिलां तूं चिंत. कित्याक भुरगीं तुजें आयकनात तें तूं चिंत. कित्याक तुजो घोव आयकनात तें तूं चिंत. नियाळ कर. पातोक रडल्या शिवाय पातकाचे दूख दवरल्या शिवाय तूं मागता ती वस्तू तुका मेळोंक फटींग. कोणातावन देवातावन. तेच पासत तुज्या पयलें पातोक रड नियाळ कर बोगसोणें माग आडांबे घालूंक सर्वेस्पराचे दूध तुका मेडो घालतले. जे मेरेन तूं देवाक जाय ते तुज्या जिवितान करिना जाल्यार तुज्या घोराब्यान कांयच बरेपण घडचें ना. देवा वाटेन हांव उलयतां आत्मीक वाटेन पूण संवसारा वाटेन तुकडे जायते आसतले पूण मेल्या उपरांत एक इश्ट तुका स्वर्गार व्हरपाच्या दारवंट्याशी तुजे लागीं आसचो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. सो घोराब्याचेर नदर घालून आयज देवान आमकां उडगास केला हे घोराबे आमचे गोड करूंक.
तो ही कृपा देवाची जोडून घेऊन आयज ते देवाचे हाजीरपण आम्ही ओळखून घेऊन आमच्या घरात हे देवाक मानता तसले करून मागूया जावं आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या पुत्रा प्रमाणे आमेन.